मोगाळ भावा भयणी, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत फ्रादींचे नावी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्टाची 25वी तारीख आणि सध्या काळाच्या 21व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज आम्ही कार्मेलीत भगवंत मेरी कुर्सायल्ल्या जेजूची सामेरी, सेंट मेरी ऑफ जीसस क्रुसिफाईड हिचे स्मरण करता. मगाच्यान हिचे नाव सांगतना आमकां ती लिबोव लागशिली म्हूण बगता, कित्याक ती कोडयाळ आशिल्ल्या मंगळुरांतल्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंताची संस्थापकीन जावन आसा. कोडयाळांत जियेल्ली, कोडयाळांत देवाचो जायतो अणभव तिका मेळिल्लो आनी ती आज सांतीन जावन आसा. आमकां भोव लागशिली. आज तशेंच भारतांत कंदमाल डे होय दीस आमी मानठांव कंदमाल आमकां कळीत आसा. जायते जाणां क्रिस्तवांक थंयसर कसचिल्ले थोड्या वर्सां पयलें. तांचे खातीर प्रत्येक सावन अजुनूय कश्ट नासच्या लोकां खातीर आमी प्रत्येक सावन मागोवंक प्रयत्न करया. देवाचें उतर नियाळचे खातीर, तें आयकोवचे खातीर आमकां आमी तयार करूंक त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. उगडास दवरा. चोर आमच्याच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जानासलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक तो सोडचो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनातले घडये मनशा पोत येतलो. तर धन्यान आपल्या हेर साकरांची मेल खबरदारी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची फोड मेजून दिवंक नेमियरलेलो फात्यनसो आनी बुदवंत साकोर म्हळ्यार कोण. तो आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करन आसा तो साकोर बागीस सई. पूण हांव तुमकां सांगतां, आपल्या सगळ्या आस्त बदकाची खबरदारी तो ताचेर सोडटलो. पूण जर तो एक नश्टी साकोर जायत आनी म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकय वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कसरीत आनी बेबद्या सांगाता घामत मारीत, तर त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्या दिसा आनी ताणें चिंतनातले घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी फातक्यांतय ताका लोटतलो. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज आमी आयकल्लें वाचाप मत्तेव स्वाध्याय 20 वोळ 20 अध्याय वोळ 40 आनी 2 तावन 50 आनी 1 म्हणसर. Matthew chapter 24 verse 42 to 51. जागृत रावा. Be watchful. मोगाचे न्हू, जायते पटी आमी फायर ब्रिगेड अग्निशामक दळा हांचे विशयांत आयकलां. जायतो वावर ते करतात. खंयच्याय एमर्जन्सीक तयार आसतात. आमी तांकां चेपे उखलता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आपणाचो तूं जीव रिस्केर घालना. जावं पुरो उज्यांत, जावं पुरो अवघडांत, जावं पुरो
इतर खंयच्याय नॅचरल कॅलॅमिटीज मीन्स नैसर्गिक विकोपाक कश्ट आसतना तांची मजत जायती आसा. आमी पळयल्या. घंट मारून, सायरन मारून तांणी वेसो तो वेग, तो स्पीड आमी पळयला दुसऱ्यांक राखचे खातीर. पूण एक संगत हांवें मस्तपणी पळयल्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. तांची ती तयाराय आणि तांणी राखोवनाची ती रीत. The manner in which they are preparing, waiting. मोगाचेनो तांचे ते तांची ती लॉरी केदोळ्या कंडिशनांत आसता. तांणी भरूंक आसची उदकाची टांक भरून फुल्ल आसता. हर एकलो ड्रेस घालून तयार आसता. आनी केदाळा एक सूचन आयलें वा इन्फॉर्मेशन आयलें. थिंग एक अवघड जालां, उजो पेटला. तांणी करचें एकच काम ट्रक वा लॉरी स्टार्ट करचें आनी धांवचें. ते राखून रावनात. फोन आयल्या उपरांत हांव उदक भरतां. फोन आयल्या उपरांत लॉरी सारकी आसा गी पळयतां. डिझल आसा गी. ते उपरांत लॉरी इंजीन समज आसा गी तें पळयनात. 24/7 ते तयार आसात. ते देखून आमी म्हणचें जावना अग्निशामक दळां वा फायर ब्रिगेड 24/7 हप्त्याच्या 7 दिसांनी, दिसाच्या 24 वरांनी ते तयार आसात. एव्हर रेडी म्हणलें बरी. मोगाचेनो एक उदाहरण तुमचे मुखार हांवें दवरलें तयार आसचे विशयांत. आनी आज वांजेलांत तेंच आमकां सांगता तयार आसूंक जाय. कित्याक तयार आसूंक जाय? उजो पेटता म्हणून न्ही, अवघड घडटा म्हणून न्ही. मनशापूत येवंसो आसा. आनी ताच्या येण्याक तुवें आनी हांवें आकाळी आनी सकाळी हर एका वेळा म्हणले बरी, हर एका घडये म्हणले बरी तयार आसूंक जाय. आनी कितली वर्ती, कितली बरी, कितली जोगती आमची तयारायगी, तितले बरें आमी भोवमान जोडटा. उंचलें भोवमान आमकां मेळटलें. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जेजू आमकां एक निदर्शन दिता. एक ओपारी बरी आमकां तो शिकयता, एक सिमिली आनी तो म्हणटा, "सोर येता म्हूण कळीत आसलें जाल्यार गोरसो धनी तयार आसचो ना गी." पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, सोर केद्या येता म्हूण आमकां कळीत आसा गी. तो सांगून येता गे. हेंत सोरता, तेंत सोरता म्हणून आमचे कडेन सांगता गे. ना. तो दिसाक येवंक पुरो, राती येवंक पुरो, मोद्यान एक पुरो, फांत्यार येवंक पुरो, संजेर येवंक पुरो, सकाळी येवंक पुरो. कित्याक? तो आमी केदाळा तयार नाव ती वेळ घडी राखून आसता. आमी तयार आसची वेळ न्ही, आमी केदाळा तयार नाव. जर आमी राती तयार नाव, राती येता. सकाळी तयार नाव, सकाळी येता. दनपारां तयार नाव, दनपारां वेता. दिसाक आमी तयार नाव, दिसाक येता. ताणें एकच पळोवचें, म्हाका कितलें फारूंक जाता, कितलें सरूंक जाता आनी शिरकोन पडनातले बरी. ताचे लागीं कंडिशनां शिरकोन पडत जाय म्हणल्यार आशा ना. शिरकोन पडटा जावं पुरो बाय मिस्टेक. Varia propos. पूण येवंश आलोचन तेंस शिरकोन पडोंक नजो जाता तितलें बरें. आनी हेंच दिवन तो जेजू म्हणटा, आमी तयार आसूंक जाय. घरच्या धन्यान तयार आसूंक जाय. कितलो तयार आसूंक जाय म्हळ्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, चिडकेर आमी उठचे बरे जावंक आसूंक जाय. त्या देखून आमच्या घराची बंदोबस्त आमी करता. आमकां राखूंक जायना म्हणून घरा एकपेटो बांदता. कित्याक? आमच्या नांवान तो राखता. आमी एक सिक्युरिटी दवरता थोडे कडेन कोणा साध्य आसा. कित्याक? आमकां जायना तातूंत तो आसता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सोमी येताना तांकां सगळ्यांकी फसोवन येता. कित्याक ताणें आमची भेट करूंक आमगेर कितलें भंगार आसा, कितलें आस्तबदीक आसा, कितलो जागो आसा. CBI रायड जाता पळय, तांणी येवचें परत सोदूंक. पूण सोमयान येवचें ताच्या की वर्तें आसलें आमच्या आत्म्याच्या सोदणेर.
आमच्या आत्म्याच्या सोदनेर आमच्या आत्म्यांत कितलें आसा तें सोदून तो आत्मो आपणासो करून घेवचे खातीर ताणें येवचें जावन आसा. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सदांच राखून आसूंक जाय, तयार आसूंक जाय. आनी त्या देखून दुसरें ओपार ते सांगता एका साकरा विशयांत, आपणाचो धनी केदाळ येता म्हणून जानासलो साकोर सदांच तयार आसता. तयार आसचें गरजेचें. आळशी जावचें न्ही. जायते फावटी आमकां आळशी जावंक भोव आशा, भोव खुशी. आत्मीक संगतींनी मोगाच्या भावान भयणी, सामान्य जावन संवसारीक संगतींनी आमी हर एकले बुदवंतू शाणे जागृत आसता. घरा भांगार आमकां दवरूंक जायना जाल्यार आमी राखूंक जायना जाल्यार ते व्हरून बँकान दवरता. पयशे आमचे लागीं घरा सांबाळूंक जायना जाल्यार आमी ते व्हरून बँकान दवरता. आत्मो बँकान दवरूंक जाता गे? जाल्लो जाल्यार दवर येता आहलो. सेफान दवर येता आहलो. जायना. पूण तो आत्मो आमच्याच घरा, आमच्याच कुडींत कसो राखचो म्हणून जेजून आमकां शिकयलां. आनी तो म्हणटा, जागृत रावा, जागृत रावा. हांव येता तें खरें, केदाळा तें नेना, आमी नेना, बापान सांगले दाळां येता, पूण तुमी जागृत रावूंक जाय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जागृत रावया, आमच्या आत्म्याक साल्वार करया. सदांच एक बरी, खालती, नितळ, निर्मळ शेगुणाची जिणी जियोवया. तसो जेजू तुका आनी म्हाका आदार दिवं दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता सर्वेस्परा. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता सर्वेस्परा. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिन वाजता. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता. सर्वेस्पोर कितलो तर आनी वंदिवन, अगणीत ताची वडवीक कोणाच्यान आटापूंक जायत. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता सर्वेस्परा. हर एक पिळगी मुखले पिळगेक तुजीं कृत्यां परगट करतली. वय तुजीं अद्भुत कार्यां वर्णितली. तुजी पदवी आनी महिमा पासारतली. तुजी महत् कार्यां गाजयतली. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता सर्वेस्परा. मनीस तुज्या भयंकर कृत्या विशान उलयतले. तुज्या व्हडपणाचो आनी पदवेचो उपकार आटयतले. युगायुगांक तुजें नितीवंतपण नावाडतलें. सदांकाळ तुज्या नांवाची बुडवीक गता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस.
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया.
सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, पट्या दिसांनी बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करून आदार दिल्ल्या सोमेस्तांचो आमी उडास काडटा आनी आमच्या मागण्याचो आदार तुमकां बसयता. जे कोणें आनी ह्या बऱ्या कामांत हात मेळोवंक कुशीक वेल्या तुमी म्हाका संपर्क करचो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर रेमंड सांगू, सिस्टर ॲडलिन आनी सिस्टर मारी युवेन ते गाय कर्मिलीत. रोशन क्रिश डिसोजा US तावन, फेडोरा अल्मेडा नेरूल मुंबई तावन, एमिल्डा पिंटो गरडाडी तावन आनी फादर अनिल रोशन लोबो मंगळूर DCC तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगतच रेखा फर्नांडीस किरें आतां कुवेट तावन देवाक अर्घ दिता. तिचे सांगता आमी मेळोवन देवाची बेसांवां तिचेर आमी मागया. विन्सेंट आनी लिनेट डिसोजा पांबूर आतां कुवेट तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन फ्रांसीस फर्नांडीस वामंजूर मंगळूर तावन, लुसी तावरो मीरा रोड मुंबई तावन, रोजी ए डायस दांडेली तावन आनी फिलिक्स डिसोजा कुंचेली गोंया तावन. सर्वेस्पर देव हांकां ससनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.